फादर जेन्ना आमी एक्सपोजिशनाची तयारी म्हणटा आनी तुमची रिसेंटली एक्सपोजिशन सेक्रेटेरियटाची मिटिंगूय जालेली आसा, सो कितें चर्चा जाली आनी आतां फुडली तयारी कशी आसा? एक्सपोजिशन सेक्रेटेरियटाची मिटींग जाली ह्या म्हयन्याची 23 तारखेर आनीक ते मिटिंगेक आमचो चीफ मिनिस्टरूय आहलो आनी तयारी सरकाराचे वाटेन आनी आमचे इगर्जीचे वाटेन चलता. अंदूच्या वर्सा आमी जाणा जायतो पावस पडला, नाका लागून पावसाकूय लागून आमची भायली तयारी घडये जाय ती मातशी फाटीं उरल्या. पूण तरी पूण पावस सोंपल्या उपरांत आमच्या सरकारा वटेन जें कितें करूंक जाय, भायली तयारी आमची रस्ते दुसरे वस्तू ती तयारी सुरू जातली हे भाशेन आमकां आमच्या सरकारान आश्वासन दिलां. जायते आमचे दुसरोय वावर जो इगर्जे वाटेन आसा तोवूय आमी आमच्या सरकाराक सांगला, सरकारा मुखार दवरला आनी सरकार म्हाका दिसता मानून घेवन त्योय वस्तू आमकां करून दितले म्हूण आमकां आस बाळगिता आमी. आमचे इगर्जे वाटेनूय तयारी आमची चालू आसा. पयली सुवातेर ह्या दिसांनी आमी आमच्या इगर्जांनी आमच्या पादविगारां उदेशी आमचे वॉलिंटियर्स आमी मागलेले आसा. एक गूगल फॉर्म केला आमी आमचे गोवन आर्च डायसीज आसा आमची गोंयची, ताचेर तें गूगल फॉर्म तुमकां मेळटा. वॉलिंटियर्सांनी तें भरचें आनी आमकां धाडचें. तेच भाशेन आमचें वाचपां करूंक, मिसाचेर वाचपां करूंक आमी नांवां आमच्या पादविगारा लागीं मागलेलीं आसा. हिवूय सगळीं मांदावळ वाचप्यांची आमच्या पादविगारा उदेशी आमी करतले. ह्या दिसांनी आमच्या एक्सपोजिशनाची तयारी चलतना दुसऱ्योय जायत्यो वस्तू आमी तयार जाता. आमचें आर्ट एक्झिबिशन आसतलें जाची तयारी सुरू आसा. सेंट जॉन ऑफ गॉड ही आमची इगर्ज आसा. बागीवंत आगोस्तिनाची जी इगर्जेची तोर आसा, द टावर ऑफ सेंट अगास्टीन, थंय लागींच ती आमची इगर्ज आसा सेंट जॉन ऑफ गॉड. थंयसर आमचें आर्ट एक्झिबिशन जातलें. ताची उक्तावणी नोव्हेंबराचे 17 तारखेर आमी थारायल्ली आसा. तेच बरोबर दुसऱ्यो वस्तू ज्यो आमी तयारी करता, आमचो ऑपेरेटा कोंकणी भाशेन बागीवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर फादर सायमन डिकुन्या आनी ताका म्युजीक घातल्या, फादर लुईस गोम्स आनी तो बरयला. ही तयारी चालू आसा. आमी सुमार 8 शो ह्या ऑपेरेटाचे करतले इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा, इन डिफरंट पॅरिशीस. ह्यो पॅरिशी सगल्यो फायनलायज जाल्ल्यो आसा आनी ताची तयारी चालू आसा. This will be before the exposition? It will be during the exposition. During the exposition days, but it will be in the parishes. Okay. We also want to move out to the peripheries, not to centralize everything in old Goa. पूण वेगळ्या वेगळ्या फिरगोजांनी वेगळ्या वेगळ्या सुवातांचेर तो ऑपेरेटा करून आमी ह्या एक्सपोजिशनाची तयारी करूंक आमी चिंतल्या. दुसरे आमचे जायते भाव, आमचे तियात्रीस भाव, आमचे पाद्री भावूय जायत्यो दुसऱ्यो ऑपेरेटा जावं कांतारां जावं इंग्लेज भाशेन ऑपेरेटा ताचेरूय जायतो वावर चालू आसा. तेवूय आपापले भाशेन ह्या एक्सपोजिशना पासत वावुरतात. तांचे आमी आभारी, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जायतीं जाणां ह्या एक्सपोजिशना पासत आपलो वावर दितात, आपलो वेळ दितात. तांकांय आमी देव बरें करूं. एक्सपोजिशन म्हटलें पळय, एक्झिबिशन म्हटलें पळय तें इट वील बी ऑन द लायफ ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. एक्झिबिशन इज ऑन द लायफ ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. नो, एक्झिबिशनाचो थीम आमचो फुटप्रिंट्स ऑफ होप. Also keeping in mind the theme of the Jubilee 2025, Pilgrims of Hope. Saint Francis Xavier was a man of hope and he also came to give us hope. So Emonan Durun, it will be also on the life of Saint Francis Xavier. No, I'm so going so saib, but the theme of the exhibition is Footprints of Hope. So, yeah. Father, as far as the daily veneration and all, तेजे तयारी कशी आसा? तयारी आमची वेनरेशनाची चलता. पयली सुवातेर आमचो 21 तारखेर नोव्हेंबराचे
the solemn procession of the sacred relics from the basilica to the cathedral. No? आमी जाणा सकाळी 9:30 वरांचेर मीस जातले पयले आमचे बाजलिकाच्या पेंडोलान आनी मिसा उपरांत मागीर आमचे पुरसांव द सोलम प्रोसेशन विथ द सेक्रेड रेलिक्स. अंदूच्या वर्सा आमी चिंतलां हें पुरसांव आमी खांद मारचें ना पूण वी आर प्रिपेरींग अ कॅरेज. The sacred relics will be put on a well adorned carriage so that all of us can take part in this solemn moment. हे मनान धरून आमी ही बदोळणी केल्या. Normally people would carry it on their shoulders, also because of security reasons, also to give it a solemnity. We have brought about this change. The relics from the door of the basilica to the door of the cathedral will be carried on a well-adorned carriage. We are working on that. आमचो वेनरेशन सदांच आमचे 22 तारीख व 21 तारीख सांजे सान 4 तारीख जानेराची पासून आमचे सदांच वेनरेशन आसतलें. सकाळी 7 वरांचेर सुरू जातलें आनी सांजेच्या 6 वरांचेर पासून आसतलें वेनरेशन. हें वेनरेशनूय अंदूच्या वर्सा आमी चिंताव मातशी बदोळणी केल्या कित्याक लोकांक ओदीक मातसो वेळ जायनासतना बेगीन करूंक आनी हें मनान धरून वेनरेशन आमी कॅथिड्रलाचे मेन डोर आसा तातूंतल्यान आमचो लोक भितर सरूंक म्हूण आमी येवजिताव. कॅथिड्रलाच्या मेन डोरांतल्यान भितर सरूंक कित्याक नाजाल्यार फाटल्या वर्सांनी कितें जातालें कॅथिड्रलाचे सायड डोरांतल्यान भितर सरतालो लोक आनी एकूच लायन जाताली. अंदूच्या वर्सा जायतो लोक वाडटलो हेंवूय मनान धरून ही बदोळणी करूंक आमी येवजिताव. ताचेरूय आमी लक्ष घाल्लां. प्रोसेशन ऑन द फर्स्ट डे स्टार्ट होता. मेन सेलिब्रंट कोण आसतले? आमचे इनॉग्रल आमचे ओपनिंग आसा पळय तें एक्सपोजिशनाचे आमचो आर्च बिशप ऑफ दिल्ली मोस्ट रेवरंड अनिल कुतो, आमचो गोंयचोच पुतो, ताका आमी आमंत्रण दिलां ह्या पयल्या दिसाक येवंक. आमच्या फेस्ताक 3 तारखेर डिसेंबराचे फेस्ताक आमचो कार्डिनल आमचो आंतोनियो तागली, who is a pro-prefect of the dicastery for evangelization in Rome. He is from the Philippines. ताका आमी आमंत्रण दिल्लें आसा आनी आमी रावतां तो आमचे बरोबर आसतलो म्हण आमची पोरबेक 3 तारखेर डिसेंबराची. आनी आमचे क्लोजिंग मागीर द क्लोजिंग ऑन द 5th of January our own cardinal Philip Neri Ferrao will be presiding over the Eucharist. इमानदार आमची मिसा सदांचे भाशेन वर्सावडीची मिसा सदांच आमची 8 मिसा आसतली दिसपट्टी. पयले मीस सकाळी 6 वरांचेर आसता आनी निमाणे मीस आमचे इंग्लीश भाशेन आसता 6:15. This will be all 45 days, Father? All the 45 days. There will be 8 masses every day, beginning at 6 o'clock in the morning. We will have 7 masses in Konkani and the last mass in English. There is also possibility to have masses in other languages. For example, pilgrims coming from outside Goa. We also have kept a slot for them at 12:15 or at 2 o'clock in the afternoon. They can book a slot if they want to celebrate a mass in their own local language. That possibility will be there. पण आमची मिसा सदांची भाशेन आसतली. Father, any update on whether Pope will be visiting Goa during the exposition? The Pope visiting Goa during the exposition is not a possibility because, the Pope is a head of a state.
and there is also protocol to invite the Pope. The national government has to invite the Pope, and the itinerary of the Pope is finalized at least 2 years in advance. So you can't expect the Pope to be with us within another 2 months. It's impossible because his programs are fixed well in advance. And I don't think, according to me, it's ruled out. You cannot expect the Pope to be here with us because it has to be planned well in advance, and the invitation has to go from the national government. आनी एक सेकंड तयारी कशी आहा रावपाची लोकांची बिकॉज मिलियन्स ऑफ पिलिग्रिम्स विल कम हियर आमचे पिलग्रिम्स जे येतात एकोमोडेशन सोदतात आमचे ऑनलायन आमची आर्च डायसिजन वेबसायट आसा थंयसरूय आमी घातलेले आसा खंयसर लोकांनी in our church institutions where they can seek accommodation. We have different church institutions around the Basilica in the city of Old Goa. थंयसर आमचे लोकांक accommodation आसा. We are trying to fill up those places. तशेंच आमच्या कॅथिड्रलानूय आहा. St. Joseph Vaz Renewal Center, Pastoral Institute. We accept people who ask us. They have to write an email. The email ID is given on the website, so they can ask. Besides that, we are also thinking of accommodation facilities to provide tents for pilgrims, because sometimes there are pilgrims who come walking. So those pilgrim centers will be set up in an area very close to the basilica. So we are working on that along with the government. So that facility for the pilgrims, those who come at the last moment, want to stay somewhere, yes, that will be provided. So finally, any updates on बाबा हुंचे कडेन सान पिलिग्रिम्स येतले स्पेशली हू कम वॉकिंग ते तुमकां केन्नाय सांगता एक्झॅक्टली अजून पासून खंयच्यान येतले नको हांव म्हाका अजून पासून तितलो म्हायती ना कोणेच आमकां बरोवंक ना सांगूंक ना पूण आमची वर्सां ओडीची थोडी आमची भावां भयणां जी चलून येतात म्हाका दिसता ओदूंच्या वर्सा ताची परस दुसरी येतली नॉट ओन्ली फ्रॉम गोवा नॉट ओन्ली फ्रॉम नेबरिंग स्टेट्स ऑफ गोवा बट ऑल्सो देर आर पिलग्रिम्स कमिंग फ्रॉम other countries. A lot of people from Kerala, Kanyakumari, they are also planning to come. Walking, No, they can't come walking, but they want to visit and come during the exposition time. so overall पळयत जाल्यार what would be your message to go on so everybody I have always been saying that the exposition is a spiritual event. बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवण आमकां एक ओत्मीक घडणी दी आनी ह्या पासत ही घडणीक आमी सगळ्यांनी तयार जावंक जाय आमची ओत्मीक तयारी इट डिमांड्स अ रिन्यूअल दिस इवेंट is a constant reminder for us for the renewal of the church. The church has to focus so much on its missionary dimension आनी ह्या पासत आमचो थीम वचात शुभ वर्तमान परगटात हे मनान धरून a renewal of the Catholic Church in Goa, renewal of our families, renewal of our small Christian communities. That is what we are looking for. thank you father